आयज तर टायम मेळटलो काय दिसता उलोवपाक तरी. पण काल न्ही 12 इश्यूज म्हळ्यार 12 सब्जेक्ट्स स्पोर्ट्स PWD हे खापरेश्वर देवळाचें डिमोलिशन टुरिजम एकादशा सर्कीट आनी खवट्यांचे सजेस्ट केलां रिजनरेटीव टुरिजम हे रिजनरेटीव तें जावंकूच शकना अशें 11 देवळां हाडल्या ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी इंडस्ट्रीज म्हळ्यार IPBन 109 केसी पास केल्या 19 स्टार्ट जाल्या SEZ म्हणटा तें कशें आयना कळ्ळें न्ही एम्प्लॉयमेंटान हें आहा की 1/3 टोटल लेबर फोर्स गोंयांत जो काम करता हो गोंयकार आहा म्हळ्यार 2/3 भायलो आहा हें आमचें सरकाराचें ऑफिशियल आन्सर म्हादय एनवायरमेंट TCP अर्बन डेव्हलपमेंट फॉरेस्ट रेव्हेन्यू हे इश्यूज काडूंकूच मेळूंक ना सो आतां मे बी सप्लिमेंटरी डिमांड जेन्ना तो पास करतलो तेन्ना जें कितें उरलां हें तांकां हांव दितां पूण पळोवया कशें तें अशें दिसता की सरकाराक म्हळ्यार सरकार जाय तें उलयतलो फोटी मारतलो गव्हर्नराच्या तोंडांतल्यान गव्हर्नराक उलोवंक लावप कित्याक कितें जें कितें नाच तें उलोवंक लावप आनी ताजी जेन्ना रिप्लाय दिता तेन्ना आमकां रिप्लाय दिवंक दिवप ना सो इट इज बेजिकली तूं जेन्ना थंय गॅदर करपाक वता तुजे हात तो बांदता आनी ते सायडीन तो तलवार घेवन वता ही परिस्थिती आहा गोंयांत सो हाजेर म्हाका दिसता तुमी सरकार पक्षाक विचारूंक जाय स्पिकराक विचारूंक जाय जाता न्ही तें हात बांदिल्ल्या भशेन जालें न्ही आरे थंय ताणें कितें सांगलें की 2 वरां ओपोजिशनाक 2 वरां रुलिंगाक आमचे ओपोजिशनाचे 2 म्हजे पयलीं जे उलयले ते कितले उलयले 2 वरां मायनस ते कितें उलयलें तें म्हाका मेळूंक जाय आशिल्लें न्ही स्पिकर म्हणटा ना तूं उलयलो न्ही म्हणल्यार कितें उलयलो न्ही म्हणल्यार कितें आरे पॉयंट आहा न्ही रे उरले न्ही ते सो म्हाका हें समजना म्हळ्यार उलोवपा खातीर जर भीक मागची पडटा हांची जाल्यार कितें कित्या खातीर कसले लोकप्रतिनिधी तुम्ही चड आवाज बीन काडटा तेका लागून बीन तुमकां बीन हांव आवाज काडटा हांव तांकां एक्सपोज करता तांकां वायट दिसता पूण एक्सपोज करून ना जाल्यार तुमी सारकें काम शिकून येया मरे शिकून जर येता सरकार जर खरें उलयता जाल्यार एक्सपोज करपाक चान्स मेळना आमी पळय आतां उदक ना जाता 4 वरां उदक मेळटा 24 वरां मेळना 24 वरां तूं दिना म्हणून हांव तें धोडायना ताका तें बरें 24 वरां इम्पॉसिबल आहा मेळना न्ही आमी कितें आमी जगा भायले न्ही आमी गोंयकारूच आनी हे सरकारान हांवें काम केल्लें आहा सो आय ऑल्सो नो कोणाचें कितले मेरेन पावूंक शकता तें पूण हाजे तर तुमी फट मारतले आनी ती फट पोचोवपा खातीर ओपोजिशनाक उलोवंक दिवचें ना दीस इज नॉट रायट आनी हें आज चालू आहा गोंयांत आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता ओपोजिशनांनी कॉर्डिनेट करूंक जाय आशिल्लें आतां हांव चिंत्तालो हें कित्याक जायना काय ते सगल्यो इश्यूज हांवेंच कित्याक काडप हें आमी डिवायड करूंक जाय आशिल्लें कित्याक जायना ना आमची चूक आहा तातूंत आमची चूक आहा म्हणल्यार हे इतले इश्यूज हांवें काडपूच न्ही हांवें थोडे काडप दुसऱ्यान थोडे काडप म्हळ्यार शॅडो कॅबिनेट म्हणजे कन्सेप्ट वेस्टमिनिस्टर मॉडेलान आहा इंग्लंडाक आहा की एक प्रायम मिनिस्टर आसता जाल्यार दुसरो ओपोजिशन लिडर आसता दुसरो एक पोर्टफोलियो घेवन आहा TCPचेरूच उलयतलो 5 वर्सां ओपोजिशन आसतना तो फकत एक सब्जेक्टाचेर उलयता आनी मागीर गव्हर्मेंट जालो जाल्यार तो मंत्री जाता अशें जावंक जाय आशिल्लें बाय वे ऑफ वीच ओपोजिशन MLAs ऑल्सो लर्न द रूल्स तो सब्जेक्ट ते शिकूंक शकतात अशें आमी करूंक जाय आशिल्लें आमी करूंक तुम्ही करपाचें बीन कित्याक अशें बीन खूब कारणां आसूंक शकता कारणां पूण हे एफेक्ट गोंयकारांक जाता अशीच ना कारणां बरी एफेक्ट आहा. जाता गोंयकारांक खूब त्रास जाता गोंयकारांक त्रास जाता आनी वी आर फेलिंग द पीपल पूण उलोवंक मेळना म्हाका वायट इतल्यान दिसता कित्याक दीज आर नॉट माय इश्यूज दीज आर पब्लीक्स इश्यूज आतां लोकांनी कितें करपाचें आतां लोकांनी वोट मारतना सारकें पळय फायनली एक हें आहा सेंटेन्स आहा की पीपल गेट द गव्हर्मेंट दे डिजर्व लोकांची आतां धार्मीक आनी कितें तें भावना दुखता अरे देवा कडेन सोपूत घेवन मनीस जेन्ना फुट्टा तेन्ना तुमची भावना दुखना आतां आमी कोणाचेर कितें म्हणल्यार भावना दुखली घर फुडें येता ताजी तेन्ना घर फुडें येता आनी देवाक कॅट करता तेन्ना घर फुटना थंय कॅट करून देवाक गेले म्हणटा थंय सायड तेन्ना कोणाचे धार्मीक भावना दुखल्यो ना उत्तर दिया मरे गोंयकारांनी उत्तर दिवपाची गरज आहा का अरे सगळ्या देवा कडेन पांय पडले सगळ्या देवांक कॅट केले आनी गोंयांत सगळ्या देवाचे आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांची कोणाचीच भावना दुखली ना काय बरें विचारा लोकांक आतां हें आतां म्हाका लोकांक क्वेश्चन